काल आम्ही एक प्रेस ब्रीफ ऐकलो. त्या प्रेस ब्रीफान आमचो पार्शेचो 2 पार्शेचे माजी सरपंच प्रदीप देसाई आणि देवेंद्र प्रभू देसाई हांकां ब्रीफ करतना ऐकले. प्रेस ती दिसपाक काँग्रेसची दिसताली, कारण त्याच्या बरोबर हांगासरलो ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचो नारायण रेडकर आसलो आणि मांद्र्यांतलो एक ज्येष्ठ जो 2019च्या बाय इलेक्शनाचो उमेदवार बाबी बागकर, काँग्रेसचो सिनियर लिडर आसलो. पण हांव रिप्लाय हो देवेंद्र प्रभू देसाई आणि प्रदीप देसाई हांकां दिता. सुरवात प्रदीप देसाईचेर करता. त्याच्या पयलीं हांव म्हाज्या बरोबर ह्या तुमकां ब्रीफ करपाक आमचो मांद्रे गोवा फॉरवर्डचो ट्रेजरर, आदलो पंचायत मेंबर बाब अरुण पार्सेकर, तसोच धारगळचो माजी सरपंच, विद्यमान पंचायत सदस्य आणि हालींच गोवा फॉरवर्डान प्रवेश केल्लो बाब अनिकेत साळगांवकर आसा. सुरवात करतना हांव प्रदीप देसाई आसून करता. वास्तवीक प्रदीप देसाईंची सुरवात केल्या की आमी देवाण घेवाण करपाक बसलेले. प्रदीप देसाई कडेन देवाण घेवाणाची मास्टरी आसा. तो देवाण घेवाणाचो मास्टर म्हणून हो पयलीं पासून फामाद आसा. जेन्ना वेळार हो जितेंद्र देशप्रभू कडेन कार्यकर्तो म्हणून आसलो त्या वेळाचेर पासून. दुसरो मास्तरूच, बाय प्रोफेशन मास्तर आसलो. प्रदीप देसाई जें कितें उलयलां, पयल्या सुवातेर हांव जे तो आमचो पार्टी चीफ बाब विजय सरदेसाई हांचेर उलयलो की प्रमोद सावंत हांच्या सरकारान तो मंत्री आसलो. खरोच आसलो तो मंत्री, कारण ते सरकार हें 2017 सरकार घडलेलें. पण प्रदीप देसाई जो उलयला तेचेर तो योग्य न्हू, कारण त्याच सरकारान जेन्ना विजय सरदेसाई डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आसलो त्या सरकारान हेचो मानस पुत्र त्याच्या बरोबर त्याच्या पक्षान आणि त्याच्या ऑफिसान, त्याच्या एका मंत्र्याच्या ऑफिसान पगारी म्हणून आसलो. सो प्रदीप देसायाक तेचेर नैतीक अधिकार खंयच उरना उलोवपाचो. दुसरे देवेंद्र प्रभू देसाई, जे हांवें दुसरो मास्तर म्हटलो, तो ची सुरवात जर आमी पयली पॉलिटिकल कारकिर्दीची जाल्यार तो 2000 जेन्ना जिल्हा पंचायत ज्यो गोंयांत एस्टॅब्लीश जाल्यो त्या वेळाचेर तो पयलो आमची सुदीप कोरगांवकराची बायल, जो एमजीचो लिडर कोरगांवचो, तेचे बायलेचो हो ब्रँड प्रचारक. तेन्ना आमी हांगासर स्पोर्ट्स एक्टिविटीन आसले. आमकां सगळ्यांक व्हरून तो, म्हणजे इनफॅक्ट हांव नासलो पण आमच्या भुरग्यांक व्हरून तो कामाक लायतालो ते प्रचारान. एमजीसून तेची सुरवात पयली आमी ह्या गांवांत. तेच्या नंतर 2002चे निवडणुकीक तो बीजेपीचो कार्यकर्तो, दयानंद सोपटेचो कार्यकर्तो. सडनली जेन्ना निवडणुकी लागीं येयल्यो 2007च्यो, तेन्ना एमजी सोडून गेलो, बीजेपी सोडून गेलो आनी एमजीचो कार्यकर्तो जालो. आपात येयली, हो त्या वेळाचो उमेदवार आसलो, तेचो कार्यकर्तो जालो. तें जालें. त्याच्या नंतर 2012च्यो निवडणुकी येयल्यो. हो एमजीनसून पार्सेकर सर त्या वेळाचेर हांगासर उमेदवार, म्हणजे परत बीजेपीचो हो प्रचारक जालो. 12ची निवडणूक जाली आणि जेन्ना 17ची निवडणूक येयली तेन्ना हो आम आदमी पक्षाचो उमेदवार, आप हेचो हो उमेदवार आसलो मांद्रे मतदारसंघांतसून. आणि हो आपानूच आसलो. आणि त्याच वेळाचेर जेन्ना तो टर्म काबार जायत येयलो आणि 22च्यो जेन्ना निवडणुकी येयल्यो तेन्ना तुमी अशें राजकीय जर अशें एनालिसीस करपाक गेले जाल्यार खंयच तुमकां दिसचें ना की एखाद्या पक्षाच्या मोठ्या हुद्द्याचेर आसलेलो मनीस, उमेदवार आसलेलो मनीस 22 जेन्ना हांगासर तोच पक्ष एका क्लीन इमेज असलेल्या मनशाक तिकेट दिता, आम आदमी ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकर, तेका बिचाराक एकटो सोडून हो परत एमजीच्या गोटान हो प्रचारक म्हणून जालो.
हे हांव सांगतना हे लास्ट इलेक्शन सांगता 22चे. म्हणजे बीन रेनाक करतात पळय तशी ही पद्दत, ही फ्रीलान्सिंग, तेका नैतिकता नीतिबद्धता बीन कांय ना. मास्तर इतल्याकूच लागून म्हणटा, बाय प्रोफेशन तो मास्तर आसलो. मदीं ह्या सगळ्या प्रवासान मदीं जर तुम्ही पयशात फेसबुक ओपन करून जाल्यार डिक्लेअर करून मोकळो केले हे भसभस पुरुषून आपूण भेटले आनी आपूण हेतूनसून संन्यास घेता राजकीय हेतूनसून, आनी तें डिक्लेअर करून पब्लीक डोमेन्सान घालून मोकळो जाल्लो. परत साक्षात्कार जालो ना, ह्या सगळ्या जाग्यार हाडपाक जाय आनी आपूण तो परत सक्रिय जालो. 22च्या निवडणुकी हालीं जर आमी पळयले 5-6 म्हयने पयलीं, 7-8 म्हयने पयलीं जर पळयलें जाल्यार तो परत तो आसलो तसो काँग्रेसीन तेणें विधिवत पार्श्या प्रवेश केलो. सो प्रवास हांवें सादारण 2000 ते 2025 पर्यंत हांवें सादारण मांडलो. हे सगळें करत आसतना जेन्ना तो रिटायर्ड जालो, म्हणजे एखाद्याचो जर पयशीत जाल्यार तो साऊंड सिस्टम म्हणून एकदम बरो, म्हणजे कशें मांडपाक जाय हे तेच्या फाटसून शिकपाक जाय. हे करतना जेन्ना तो काल उलयला विजय सरदेसाय हेंचेर, हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की आपल्याक तो सो कॉल्ड स्पोक्स पर्सन म्हणटा काँग्रेसीचो, पण खंय तें अधिकृतरित्या आमी प्रसार माध्यमांसून किंवा प्रिंट मिडियांसून आमी केन्ना पळयलें ना. तेणें तें खरें म्हणचें जाल्यार येदो व्हडलो पक्ष तो, तेका शिस्त आसता, तेंच्यांनी डिक्लेअर करप आसता, तांकां ऑर्डर दिवप आसता, तेतून तो स्पोक्स पर्सन जाता आनी म्हणून तें वॅलीड आसता. सिमिलर जो दुसरो आसा प्रदीप देसाय, तेका बिचाऱ्याक भान ना की तो PCCचो सेक्रेटरी म्हणून तेची वळख करतात. तो PCC सेक्रेटरी तेन्ना आसलो पयले हेका, ती बदलली मागीर आनी आतां तो डिस्ट्रिक्टाचेर एक्झिक्युटीव कितें तरी आसा. म्हणजे जालां कशें हेंचें की हेंकां एक म्हणजे ते सो कॉल्ड आपल्याक काँग्रेसमॅन म्हणटात. सो कॉल्ड काँग्रेसमॅन जाल्यार हेची घरकान्न ही पंचायत सदस्य आसा, ती सत्ताधारी आमदारा बरोबर कशी. काँग्रेस हो गोंयचो फर्स्ट ऑपोजिशन पार्टी म्हणटात तसो, ऑपोजिशन लिडर सुद्धा हो काँग्रेसचोच आसा. आनी तेका लागून ह्या लेवलचेर जेन्ना हे जे मोठ्यो बाता मारतात काँग्रेसीची, तेन्ना हेची बायल ही स्थानीक जो आमदार आसा तो सत्ताधारी पक्षान आसा, तेच्या खांद्याक खांदो लावन कशी विकास करपाक जाय. विकास हेच्या पयलीं आमी खूब केला, आमी विरोधान रावन सुद्धा आमी केन्नाच आमी कशें इजिली दिवंक ना. आनी हेंच्या सारकिल्या जेंकां आपूण आमचे कारकत काँग्रेसीन गेली म्हणणारे लोकांनी ह्या लेवलचेर कॉम्प्रोमायज वाटाघाटी ह्यो एक कडेन येवन तेंचे उलोवणें चालू आसा आनी तेका लेवलीचेर उलोवणें चालू आसा. त्या डिस्कशनान किंवा तेचो आउटकम कितें येता ते सीट शेरिंगाक बिरिंगाक तेच्यो कशें सगळ्यात आपापल्या मतदारसंघांनी आपापलो प्रेझन्स आसा. सो थंय जें कितें ठरतलें तेचेर युती ही ठरतली, पण ती चड डिले जावपाक जायना. ती ह्या थोड्या दिसा भितर जावपाक जाय. त्या दिसा म्हाका पण जो प्रश्न केल्लो हेच म्हटलें की डिले करपाक जायना. वातावरण बरें आसा, वातावरण अगेन्स्ट करंट गव्हर्मेंट आसा, लोकां मदीं ती एक हें आसा आनी तेका लागून म्हाका दिसता की जे हे 3 पक्ष एकत्र येयल्ले आसात, काँग्रेस, गोवा फॉरवर्ड, रेव्होल्युशनरी वन्स, हेंच्यांनी एकत्र येयल्यात त्या तेचेर चड बेगीन जर एखादें समजा सीट शेअरिंग केलें आनी जर डिक्लेअर केलें जाल्यार लोकांक जेंकां उमेद आसा आयच्या हेंच्या अगेन्स्ट हें करपाक, कॅम्पेनींग करपाक म्हण किंवा आपले सीट हाडपाक आनी एक सिग्नल धाडपाक तेंच्यांनी म्हाका दिसता तेका लागून बेगीन जावची अशी हांवूय अपेक्षा दवरता. पण युती ठरयणारो परतूय हांव सांगता ती हें अधिकार म्हाका 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी तालुक्याचे युतीक लागून आमी तशे रिपोर्ट आमच्या पार्टी चीफाक दिल्लो. आमचो प्रेझन्स आसा थंयसरली आमी नांवां दिल्लीं. सो आमकां खंयचे सोडपाक जाय. सो आमी जर पळयलें जाल्यार आमी एका हेचेरशी ठाम आसले की अनिकेत केरकर आनी आमी जो पयलीं घेतलेलो जो पक्षांतसून आमकां काडचो पडलो अमित सावंत, हांकां दोगांकूय आमी मतदारसंघ सेफ दवरलेले. उरलेले 2 आसात, तो एक आमी काँग्रेसीक आनी एक आमी RGPक अशें करून आमचे कडेन आमी आमचो हें धाडलेलो. थंय कितें ठरोवन येतालें आसलें पळय तो आमकां अंतीम आसलो. तेच्या पयलीं एक वेगळ्या हांगासर एक सगळें घडामोडी घडल्यो आनी एक सगळ्यांच्या भितर एक मॅस करपाचो एक डाव जालो आनी तेतून खुबश्यो गोश्टी घडल्यो ज्यो घडपाक जायनासल्यो. ते वास्तवीक गरज नासली ह्या सगळ्यो गोश्टी घडपाच्यो. तेंच्यांनी प्रोवोक केले ह्यो गोश्टी करपाक लागून आमकां.
त्याची आम्ही सेकंड लिडरशीप तयार करून दवरलेली आसा. त्याची फुडल्या वर्सा 25 वर्सां जातात. पॉलिटिकली सुद्धा आम्ही पयशे जाल्यार अरुण आसात. आता अनिकेत साळगांवकार हो आमकां थंयसून रेडीमेड मेळ्ळा. हांगासरले पार्श्यांतले अनेक तरुण भुरगे आसात जांकां आमी निवडून हाडून तांकां सरपंच पदा पर्यंत येयले आनी तांकां आमी परत तेंची फुडली जी हें आसा वाट आसा आमी क्लियर करून दवरल्या. हें इट्स ऑल अबाउट टीम वर्क. बसतो हांव मोठो लिडर हें तें हांव तो सांगतना हे सांगतात की तो हेचो घट तेचो घट कळ्ळें न्हू. म्हाजें पर्सनल रिलेशन सगळ्यां कडेन आसा. हेचो अर्थ असो न्हू की आमी आमची तत्वां घाण दवरल्यात. आनी त्याच्यामुळे तूं जो प्रश्न केला की पार्टीन घेतना मागीर ताचो डॅमेज काय जावपाचें नासता. कळ्ळें न्हू. तूं एखाद्या जर शिस्तीक जर केलो जाल्यार हेंच्यांनी तशें जर म्हणशीत जाल्यार हेच कारण जालें. हय आमी खंयच ताका माफिया बिफिया खंयच म्हणूंक ना. हेंच्यांनी ताका हेलो हांगासर मिटींग चालू आमचे तुजें ऑक्शन चालू आहा जाल्यार हेका थंय ना तें कळ्ळें न्हू. तो तुमकां दिवपाचो ना. हांव कोण दिणारो. म्हाजेर युती सोंपोवंक ना. युती वयल्या लेवलीचेर करता ते चालू आहा ते उलयतात थंयसर. आनी ताका लागून हांवें परतूय म्हणटा ही प्रभुदेसाई काँग्रेस. सो हेच्या वयर म्हाका दिसना आय शूड वायंड अप. फायन. परत दुसऱ्याचेर येता हांव. दुसरो जेन्ना हें सगळें सांगता आनी तेंच्यांनी आमी हेंच्यांनी ताका घेतलो कसो वास्तवीक ते आमच्या पक्षान जो मांद्रेचो माजी सरपंच अमित सावंत हेंच्यांनी प्रवेश केलो आनी त्याच्या नंतर काही कारणांक लागून आमी ताका सस्पेंड केलो. तेचेर ही तेंच्यांनी प्रेस ब्रिफींग आसलें आनी ते सांगतना तेंच्यांनी म्हटलें की ना विजय सरदेसाय हो असो तसो ताका थंय तो पडटलो. विजय सरदेसाय किंवा गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस अलायन हें टॉप लेवलीचेर चलता. ते गांवांत आनी वाड्यार चलना ते एका लेवलीचेर चलता आनी ते थंय चलता आनी ते कितें वाटाघाटी करतात. हय खरी गोश्ट आसा की हांवें ताका फोन केल्लो. ते स्थानीक लेवलीचेर फोन केल्लो की आमी मेळया आमी उलोवया. तो ज्या पद्दतीन सांगता पळय फोन केलो मागीर जाग ना हें ना तें ना आतां कांय फरक पडना म्हाका. आमचो पार्टीचो एक सिनियर लिडर सीक पडलो आनी हांव जीएमसीन तेच्या वांगडा मातशें बिजी आसलें आनी त्याच्या नंतर हेचो म्हाका 2 दिसांनी फोन. आपुणूय मातसो आपल्या काजारांनी बीन आसलो बिजी आसलो. मावाड्या म्हणल्यार आपले काजार आसले थंय बिजी आसलो. आपूण म्हणलो ह्या 2 दिसांक मेळया. हांवें म्हटलें यो. म्हटलें घरात कडेन बसया म्हटलें. आनी तो जो सांगता की विजय सरदेसाय थंय काँग्रेसीक हें भियाला हो ठरयणारो कोण न्हू फातोर्ड्याची. हेच्या पयलीं आमी गोश्टी आयकल्यात. हो जेन्ना बीजेपी सोडून वयतालो तेन्ना पार्सेकराक खबर ना मोर म्हाजे स्टुडंट्स आसात आपूण ताका असो उडयतलो. पार्सेकरा पुरतो रावंक ना. मनोहर पर्रीकर ऑपोजिशन लिडर तेन्ना ताका खबर ना पणजेन आपलें नातें आहा आपूण ताका असो आदळटलो. मागीर ह्यो ज्यो गोश्टी आहा त्यो वाड्याचेर भुरग्यांक सांगपाच्यो गोश्टी. आतां कशें आसता की एखाद्या प्रेस ब्रीफ केले काय हें सगळें उलोवचें पडटा. म्हाजो तो स्वभाव न्हू. हांव केन्ना कोणाचेर पर्सनल उलयना. म्हाका आतां ना म्हटल्यार हांव ह्या पूर्ण एक्टीव राजकारणांत आतां म्हाका 25 वर्सां जायत येतलीं. 2 वेळा हांव जिल्हा पंचायत मेंबर आसा. 3ऱ्या वेळाचेर हांगासून हांव जिल्हा पंचायत पडलां. 4थे फावट कालचे आमी एसेंब्लीक पडल्या. तेचे सगळें तो बरें विश्लेशण मांडटा. तो म्हणटा की 1600 मतां पडल्यान. म्हटलं हय 1600 मतां पडल्या. युतीचो उमेदवार हांव. युतीचो उमेदवार म्हणजे एखाद्या कळपाक जाय की हांगासर जेन्ना आमी हें सगळें उलयतात तेन्ना काँग्रेसीची बेज वोटींग कितल्या हें पळोवपाक जाय न्हू. बश्टे उखल्ली जीब लायली ताळ्याक म्हणून जायना तें. तो विसरला. तो म्हणटा की एका जिल्हा पंचायतीक सुद्दां इतली मतां एखाद्या उमेदवाराक पडची ना. हांव 2 वेळा जिल्हा पंचायत मेंबर जाला. 3रे फावट शेणला पळय तो सादारण 3,500-4,000 मतां घेवन शेणला. 4थे फावट शेणला एसेंब्ली इलेक्शन. ते खरी गोश्ट आहा की 1600 मतां घेवन शेणला. 4थ्या स्थानार आयला. आय अग्री दीस. पण आमी थांबवंक ना. आमी पक्ष बदलूंक ना. आमचें काम चालूच आसा आनी आमच्या कुवती प्रमाणे आमी तें काम करता आनी तें आज पर्यंत चालू आसा. त्याच्यामुळे पक्षाचो विस्तार कसो करपाक जाय कितें बऱ्यो गोश्टी करपाक जाय कितें हानिकारक आसा आमी ते सायडीक दवरया. हें सगळें घेवन आमी फुडें वयता. हो विसरला की हो एक पंचायत सदस्य जाल्लो. कोणाचो सपोर्ट घेवन गेल्लो हो ताका पूर्ण खबर आसा. रोखडीच 2री पंचायत इलेक्शन दिलें तेन्ना लेडीज ओबीसी जाल्लो. लेडीज रिजर्वेशन जालो. बायलेक दवरली तिका घरा बसयली. कितकी मतांनी हांव वचना. हो जेन्ना आपाचो उमेदवार आसलो तेन्ना हो 1600 मतां एक मात तरी मनाक एक लज दिसपाक जाय की आपूण कितली मतां घेतलेली काय म्हणून. कशें इतले फास्ट विसरतात. हेणें 620 मतां घेतलेली.
हो हिशोब आमी करिना, पण सांगपाक फक्त तुमच्या, कारण हे ओपन फॉर ऑल आसा. हे सगळ्यांक कळटा की कितली मतां पडलेली पळय ती. आनी मतां बितां कोणाच्या मताचेर तशें जायना ते. कालच्या फावट इतली पडलेली, मागीर काल आमी इतली घेतली लोकसभेक तूं मतां दिवंक ना ती लोकांनी मानल्या. आनी लोक ठरयता खंयच्या इलेक्शनाक कितें करपाक जाय पळय ते. तशें जाल्यार लोकसभेचें इलेक्शन जाल्लें त्याच वेळार हांगासर बाय इलेक्शन जाल्लें. त्या वेळाचेर हांगासरल्या उमेदवाराक, काँग्रेसच्या उमेदवाराक सादारण 4,500 सुमार मतां पडलेली. आणि लोकसभेक जो तेंचो सेंट्रल एका MP आसलो गिरीश चोडणकर, ताका पडलेली 7,500 मतां. सो ती मदली मतां खंय गेल्ली तर ती. एकाच दिसा एकूच मनीस एकाच पोलिंग स्टेशनार 2 कडेन मतां मारता. मागीर ती कमी जावपा फाटल्यान तेतून आमी वचना, तो वेगळो विशय आसा. पण हे सगळें करत आसतना एखाद्या तुमी कोणाक पिशे करतात. आनी तो सांगता की आपल्याक हे आपण म्हणजे कितें शिस्तीच्यो गजाली हेणे सांगपाक जायना केन्ना कोणाक. तो मास्तर आसा, तो रिटायर्ड जाला मास्तर. एखादो मनीस रिटायर्ड जालो काय तो आपल्या रिटायरमेंटाची जी पुंजी आसता पळय त्याच्या फुडल्या लायफाचे कॅल्क्युलेशनां करपाक बसलेलो आसता. हांगासर आमकां उलटें दिसतलें. हांगासर रिटायर्ड जाल्या नंतर खंय शिर्डी, गाणगापूर, तुळजापूर, म्हणजे लोकांक जे राजकीय नेते जे व्हडले फायनान्शियल रीड असतात पळय तशी सिस्टम घालपाक हाणें स्टार्ट केली. फायन, तूं तीर्थक्षेत्रांक धाडटा लोकांक, बरी गोश्ट आसा. पण जेन्ना तूं हें सगळें करता पळय तेन्ना भान दवरपाक जाय आपण कितें करता पळय तो. आज तो जेन्ना अमित सावंताचेर उलयता की तेंच्यांनी ते प्रुफा सकट करचे, तेणें प्रूफ मागोन अमित सावंताक आनीक त्रासान घालचो न्हू. पयलीं हेंच्यांनीच त्रासान घातला ताका. तो जो सोदता की ते खंयचे लँड डिलिंगवाले किंवा लँड स्कॅमस्टर्स किंवा लँड जमनीच्या व्यवहारांत आसलेले खंयचे लोक ते तेणें दाखोवचे म्हणून हेच दोगूय भाव. हो तेन्ना सांगता की तेणें रिजनल प्लॅन किंवा जे झोनिंग प्लॅनाच्या अगेन्स्ट अमितान मोठो आवाज केलो तो असो. तेन्ना हो खंय आसलो सो कॉल्ड जागरूक हांगासरलो नागरीक. कारण तेन्ना हो ते हडुली म्हणटात पार्शां, वांयगणी शेती आनी वयर शेती, एग्रीकल्चर लँड, तिचे डिलिंग करपाक सारको बिजी आसलो, तेची दलाली करपाक बिजी आसलो ते जमनीची. तशीच वयर दोंगर आसा, त्या दोंगरार त्या वाड्यावयल्या लोकांच्यो, चोनसायच्या आजूबाजूच्या भागाच्या लोकांच्यो काजी आसात. हेंच्या पुर्वजांनी त्यो त्या लोकांक थंय एखाद्या वर्बली दिल्ल्यो आसात, काही भितरले टेनंटूय आसात. तो डोंगर पूर्ण विकलो, तेचेंय रुपांतर जालां काही प्रमाणान. तेचेर एक चकार शब्द ना, तेन्ना हो आयसोलेशनान आसलो. ते एकदां जावंक जाय, ते पयशे घेवन म्हाका एकदां निवडणूक लढपाक, ताका खास ती निवडणुकींची ती एकदां निवडणूक लढपाक जाय म्हाका. हांव परतूय सांगना केन्ना म्हाजो हो पिंड न्हू वैयक्तीक उलोवप, हेंच्यांनी म्हाका प्रोवोक केलो उलोवपाक, खूब आज गोश्टी उलयतलो जाल्यार. तो जेन्ना म्हाजेर पर्सनल सांगता की हो मोरजे कोण तो कुलदीपक कोण तो तेणें प्रूव करपाचो. पण हांव म्हणटा तेणें जेन्ना उल्लेख केलो की थंय सेक्युरिटीन फायरींग जाली, येस 2013-14च्या काळान थंय फायरींग जाल्ली. आनी त्या वेळाचेर तरुण भारताचेर बातमी येयल्ली की दीपक कळंगुटकरांचा क्लब मध्ये फायरींग म्हणून. ज्या वेळाचेर त्या पत्रकारान जेणे हाडलेली तेणें जेन्ना सखोल गेलो, कारण तो मिड नायट आसली आनी दुसऱ्याच्या तिसऱ्याच्या पेपराचेर ती येयल्ली बातमी, आनी तेचेर खुलासो येयल्लो परत फ्रंट पेजीचेर की चुकलें आमचें की हो दीपक कळंगुटकराचो क्लब बीन कांय न्हू म्हणून. इट वॉज क्लियर्ड एट दॅट टायम ओन्ली. आनी हो जेन्ना सांगता की थंय ज्या ज्या वेळाचेर आवाज जातालो तेन्ना आपूण थंय वयतालो. म्हाका सांग, मोराजकार न्हिदतात, मोराजकारांक खबर ना थंय आवाज जाता तो, तेच्या मदीं एक आगारोड्या गांव येता, तेचे पर्यंत पार्शें येता. तूं जो थंय उठोन धांवता एकटोच, थंय निवृत्ती शिरोडकर आनी एडवोकेट प्रसाद शहापूरकर हे 2 पोल्युशन सावंड कंट्रोल बोर्डाचे मेंबर्स आसात. ते दळदळाचेर थंय असतात, कितें तरी असल्यो हें जालें जाल्यार ते बंद करपाक. तांकां तो अधिकार आसा, तांकां तो रायट दिल्लो वचून विचारपाक, तांकां ते बंद करपाक. तूं पार्शेसून ऑल द वे थंय. आनी इतलो जर तूं जागरूक रातच्या 12-1 धांवता, म्युझीक थंय वाजता, म्हणजे जेचो पार्शान कसलोच तेचो पाचसो ना, जाल्यार हे येदो व्हडलो जो प्रचंड जमनीचो जेन्ना हो झोनींग जेन्ना रुपांतर करताले तेन्ना तूं खंय आसलो. सो प्रूफ तेणें सोदचें न्हू. हेंच्यांनी मुळान अमित सावंताक व्हरोन जो बाद केला, हे जमीन घोटाळ्यांनी किंवा जमीन रुपांतरण किंवा जमीन दलालीच्या बाबतींत जर हे नान, एखादी सेटलमेंट जमीन जर कोणें जर एखादी विकली जाल्यार कळोंक शकता की येस इट्स अ प्रोफेशन. रियल इस्टेटान
बिझनेस हो रिअल इस्टेटचो बिझनेसूच आहा हो की सेटलमेंट प्लॉट्स वगैरे करून विकप. तुम्ही ॲग्रिकल्चर लँडाची दलाली केल्यात. तुम्ही वयल्या लोकांच्यो काजी ज्या गरीब बाबड्या तसले बहुजन समाजाचे लोक ते काजीचेर आपले पोट भरता इतले पिढयान पिढयो ते तुम्ही लोकांच्या परप्रांतीयांच्या घशान घातले. आनी खंयच्या नैतीक अधिकारान तुम्ही उलयतात दिल्लीकारांचेर आनी भायल्यांचेर. तुमकां ही मॉरॅलिटी ना उलोवपाक. त्याच्यामुळे चड हांव हो विशय घाशिना. हेंच्यांनी आनी आमकां पर्सनल लेवलीचेर उलोवपाक प्रोवोक करचें न्हू. हांवें ओवरऑल हेंचो विशय सादारण मांडलेलो आसा. हें कितें तें प्रदीपान सांगचें की आपलो मानस पुत्र हो थंय गांवपण जें आसा पळय गोंयकारपण आसा पळय तें आमी सायडीक दवरतले. आनी ताका लागून परत एकदां हांव तुमच्या माध्यमांतसून तांकां सांगता की तें उलोवपाक बरें आसता. हें डोमेन्सान उरता पब्लीक डोमेन्सान. तो जो सांगता की तुमी अमित सावंताक आमचे कडसून खेचून व्हेलो. अमित सावंत तुमचो खंय केन्ना आसलो. तूं आदी पयलीं खंयच्या पक्षान आसलो हें आदी पयलीं सांगपाक जाय. आनी दुसरें प्रदीप सुद्दां जरी म्हणटा प्रदीप काँग्रेसवालोच पूण प्रदीप जेन्ना म्हणटा तेन्ना एकच फक्त तुमच्या माध्यमांतसून सांगपाक सोदता की अमित सावंत हो स्वता आमचे कडेन येयल्लो. विजय सरदेसाय हे सद्या गोंयचे एक बरें नेतृत्व आसा. म्हाका तेचे बरोबर मेळपाचें आसा. म्हाका तेचे बरोबर मिटींग करपाचें आसा. तेचे बरोबर आनी एक थंयसरलोच पंचायत सदस्य माजी सरपंच हेचे बरोबर आसलो. तो मागीर मातसो फाटीं रावलो. हो म्हणलो हेका तूं पयलीं घेवन मागीर आपूण पळयता म्हणलो. आनी तसो हेका घेवन आमी जेन्ना गेले तेन्ना पार्टी प्रेसिडेंटान स्पेसिफीक सांगलेलें पयलींच की तूं तुजी आयडेंटिटी काँग्रेस म्हणून आसा. तूं काँग्रेस ऑफिस बेरियर बीन ना मरे काय म्हणून. तो टायम काड अजून मातसो. ना म्हणलो आपल्याक ते चवथी पयलींच करपाक जाय. चवथीक मागीर ती चर्चा जाता लोकां मदीं एक विशय येता. सो आपल्याक ना तरी तूं विचार कर जर ते आसा जाल्यार ते आमकां इतल्यान परवडपाचें ना कारण आमी अलायन्सान आसात म्हणून. सो काँग्रेसींतलो घेतलो अशें जावपाक जायना. तर ना म्हणलो आपूण सादारण 2022 पर्यंत आपूण काँग्रेसचो आसलो. मागीर विजय बिकेन स्पेसिफीक आनी जाय जर जाल्यार तेणी तेची रोखडोच प्रवेश केला त्याच दिसा रुपेश सामंत जीएचएन हेणें तेचो इंटरव्यू केला. तेतून तेणें स्पेसिफीक सगळें म्हटलें ना. दॅट इज म्हणजे ताका प्रूफ तो हेंकां सगळ्यांक हेंकां हें विसर पडटा. हेंकां खबर नासता की आमी मिडियाच्या फुड्यान कितें उलयलें तें उरता म्हणून. सो थंय तेणें स्पेसिफीक सांगलां की आपूण 2022 पर्यंत आसलो. त्याच्या नंतर आय वॉज एन इंडिपेंडंट पर्सनॅलिटी म्हणून ह्या शब्दान तेणें सांगलां. आनी ताका लागून हेंकां कोणें अधिकार दिलो. आनी म्हणून म्हणटा की ही कदाचित प्रभुदेसाय काँग्रेस आसूं शकता पार्शातली जेचेर हेंकाच अधिकार दिला वाटाघाटी करा कितें वाटाघाटी करा कळ्ळें न्हू. मागीर उमेद तुमी कितें युती करा. हेंकां प्रभुदेसाय काँग्रेस जाल्यार फायन ते करूं शकता. तांकां अधिकार आसा. आनी ताका लागून हेंच्यांनी त्या अमिताक बाद केला. एकट्यान आमच्या दर भुरग्यांक मेळ्ळे. प्रदीपान काय आरे दिपकान आपल्या पांयार कुराड मारून घेतल्या त्या अमिताक घेतला आनी आपूण हेका सांगता घेवं नाका. दुसरो जो सांगता प्रूफ दी म्हणटा पळय न्हू योगायोगान तो जेन्ना हें उलयला की कित्याक घेतलो तुमी ताका. योगायोगान तो ज्या जाग्याचेर उलयल्लो ताका प्रूफ जर जाय आमचे तितले आमचे लेवलेर वयचें ना. पण प्रूफ जर जाय तो ज्या जाग्याचेर उलयला थंय ऑडिबल कॅमेरा आसलो. आनी वयल्यान हें सांगलां हें मात्र अमिताक सांगो नाकात आमकां. हें आमच्या भितर हे असले लोक तुमी बहुजन समाजाच्या लोकांक कितले मामा करूं शकतले आनी कितले करूंक सोदतात हेचेर मात्र एक नियंत्रण दवरा. हेचेर अंकुश दवरा. हांव परतूय सांगता मोठ्या आवाजान उलयले आनी हांव मागीर गेलो तेच्या घरा कडेन हांवें आपयला ताका घरा यो म्हणून कळ्ळें न्हू. असल्या गोश्टींक तुका हें घालणारो हांव न्हू. म्हाका सगळे वळखतात आमी बरे ताका एकदम बरें. सो परत एकदा हो विशय वेगळ्या हेचेर वचपाक जायना म्हणून परत एकदा क्लियर करता की म्हाजे कडसून जें कितें सांगपाचें आसलें तें हांवें सांगलां. आनी थंय जे उपस्थित आसले खरे काँग्रेसमॅन एक हांगासरलो ब्लॉक प्रेसिडेंट नारायण रेडकर आनी दुसरो सिनियर आनी तेंच्या बॉडी लँग्वेजीर कळटलें तुमकां की हे जे कितें करताले पळय ते कसलें फ्रस्ट्रेशन काडटाले पळय ते की तेंच्या बॉडी लँग्वेज कारण ते अजूनय पब्लीक डोमेन्सान आसा पळोवपाक. येस कोण युती ही जशें हांवें सांगलां की युती ही टॉप लेवलाचेर जाता न्हू. युती हांवूय करणारो कोण न्हू. म्हाका अधिकार ना तो. हांव फक्त एक गोवा फॉरवर्डाचो उत्तर गोंयचो अध्यक्ष डिस्ट्रिक्ट अध्यक्ष. म्हाका अधिकार ना तो. आमचो अध्यक्ष जेन्ना सांगता की यू शूड बी अ पार्ट ऑफ दॅट आमी ओग्गी अशें बसलेले आसता आमी ते आयकतात. दिसलें कितें सुचोवचें जाल्यार आमी सुचयता. त्याच्या भायर आमी आमची मर्यादा ओलांडून वचना. अशेंच करपाक जाय ते तशेंच करपाक जाय. तूं मागीर हेका पक्षान घेव तूं तेका घेव. वी कॅनॉट डू दीस.
सो तशें तेंच्यांनी कळपाक जाय तांकां. जशें हांवें आतां म्हटलां पळय, तो तेचें डिमोशन जालां प्रदीप देसाय. डिमोशन कित्याक जालां हें पयलीं जाणून घेवपाक जाय. खंयच्या क्रायटेरियाचेर डिमोशन केलां, कारण हे असलेच ते पयलें आतां सेटिंग कितें कितें तो शब्द घेता पळय आपले प्रेस सुरू करतानाच, वाटाघाटी, असल्याच वाटाघाटी हेंची डिमोशनां जाल्ली आहा. आनी दुसऱ्याक तेणें सांगपाचें आपूण हो स्पोक्स पर्सन काँग्रेसच्या लेटर हेडीचेर आज सांगचें न्ही आपूण हो स्पोक्स पर्सन, येस हांव म्हाजे शब्द फाटीं घेता. आनी तेका लागून ह्या लोकांक अधिकार ना तेंच्यांनी प्रभुदेसाय काँग्रेसचे तेंच्यांनी अवश्य वाटाघाटी करची. तेका आमकां गोवा फॉरवर्डाक तेच्याशी काही एक देणें घेणें ना. दीपक बाब, तुमकां अशें दिसना आतां खंय तरी पर्सनलायज वयतात म्हणून, कित्याक विशय रावलो सेपरेट. बरोबर जो पक्ष प्रवेश किंवा रायट बरोबर तो सायडीक विशय उरलो. जेन्ना कशें तुका परतूय सांगता, म्हाजी आतां सादारण एक्टीव राजकारणांतली जर तुमी पळयलें जाल्यार म्हाजी सादारण 25 वर्सां जातली कॅल्क्युलेट केली जाल्यार. आमी केन्नाच कोणाचेर पर्सनल लेवलीचेर केन्नाच कोणाचेर एलिगेशन्स करूंक ना. हांवें 3 जिल्हा पंचायत इलेक्शनां कंटेस्ट केल्या. हो जो सांगता पळय की आपूण पयले फावट न्हू, हेणें पयलीं एकदां जें हांव इलेक्शन शेणलां पळय तेतून त्या वेळाचेर एका थंयसरल्या आमच्या विरोधी गटांतल्या लिडरा कडेन बसून हेणें प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली ह्याच विशयाचेर. तेन्ना सुद्दां हांवें रिएक्ट करूंक नासलें, कित्याक इट्स अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ पॉलिटिक्स, तें चलता. कळ्ळें. केन्नाच तुमी पळयात म्हाज्यो प्रचार सभा पळयात, म्हाज्यो कोपरा मिटिंग्स पळयात, म्हाजे इंटरव्यूज पळयात, हांवें केन्नाच कोणाचेर पर्सनल टिका न्हू, जी टिका करप न्हू ती सुद्दां हांवें टिका करूं ना. म्हणून कोणी म्हाका म्हणटाले तूं इतलो फ्रेजायल कसो, इतलो तूं राजकारणी कसो, की तूं इतलो सोफिस्टिकेटेड कसो काय. मागीर हांव ह्या तत्वाचो की तुजें कमी करून म्हाका कितें मेळटलें, तुजें कमी आसा तें हांवें कित्याक सांगपाक जाय. तें जग जाहीर आसा. आनी म्हणून तेणें आपाच्या उमेदवाराक जेन्ना तेणें सपोर्ट करूंक ना हांगासर आपलो स्वताचो उमेदवार, अशें जावंक शकता काय कितें. तूं खुले आपल्याक तुका विचारणार, विचारतले कित्याक तुका कोण. आनी तूं जेन्ना एका वेगळ्या उमेदवाराक घेवन भोंवता तेका आमदार करपाक, तेची कितें तरी कारणां आसतलीं न्हू. तेन्ना हेका तें जमिनी बिमिनी ह्यो तेन्ना हेका दिसपाक लागलेलो की आतां हे फुडल्या डेव्हलपमेंट जाता. आनी म्हणून ताणें दाखयलें न्हू आपण करून. हे काही गोश्टी आसात. जर तूं तो आमदार तुजो उमेदवार जेन्ना जिखता तेन्ना आपलो एक नैतीक जबाबदारी आसता की आपण जिखलेलो माणूस हो त्या मतदारसंघाचो राजा आसता. आपण थंयसरली जी बुरावट घेवन गेल्लो आसता पळय तेंची कामां, तेंचो डेव्हलपमेंट त्या 5 वर्सांत तो करून घेवप आसता. सोमतोच आतां तेका उडोवपाक जाय म्हणून तूं गांवार भोंवता, अशें नासता. ओके. आणि एकूच लास्ट प्रश्न, म्हणजे आता काही जणांचे अशे म्हणणे आमकां बी येता की किंवा म्हणटात केन्ना प्रवेश जालो तेव्हा खंय तरी तुमकां प्लस पॉयंट मेळ्ळो किंवा आतां आयल्या उपरांत परत तुमी खंय तरी कमी पडले, अशें कितें तरी दिसता तुमकां. कितें जो कोण प्रवेश करता तुमच्या हातूंत खंय तरी तेका एक हे मेळटा, तुमकां सपोर्ट मेळटा फुडें इलेक्शनाक म्हणून, आनी कितें. आनी आतां परत हे जाल्या उपरांत तेचो काय इफेक्ट जातलो ना. खंयचीच जेन्ना पार्टी आसता, पॉलिटिकल पार्टी, ती एक आपली प्रगती करपाक ही मॅक्झिमम लोकां पर्यंत पावता. आनी तेतून अनेक लोक तुका जॉयन जातात. सगळ्या लोकांची तूं कुंडली घेवन वचूंक शकना. एक आशा आसता की त्या पक्षाक की चल आमी लोकांक घेवन आमचो हो वाडोवपाक जाय. आनी वी एज अ रिजनल पार्टी मांद्र्यान आमी तशें पळोवपाक गेल्यार आमी ल्हान पार्टी, न्यू पार्टी मांद्र्याक लागून, आनी आमी आमचो विस्तार करपाक भायर सरलेले. आनी अशा वेळाचेर एखाद्या समजा आमी घेतलो पक्ष ह्याच इंटेन्शनान घेतात की आमी तो पक्षाचो विस्तार जावपाक जाय, आमी प्लॅटफॉर्मूय दितात तेका. तो म्हणजे तेचे जो कितें कॅलिबर आसा, तूं चल फुडें, आमी आसा फाटसून. आमी सांगपाक लागून न्हू की हांव